आयज दनपारां जेन्ना एक 3:30 म्हटल्यार आमी बंद करता रेस्टॉरंट, तेन्ना बंद करून आमी घरा गेल्ले आनी परत 7 उगडटा. ते 7 जेन्ना येता तेन्ना अशें दिसलें की दोनूय म्हाजी लॉकां फोडल्या आनी मागीर दार उक्तें सांडून तो चोर कोण तो गेला. ही दनपारची गजाल म्हणजे CCTVचे फुटेजी प्रमाणे 4 जाण 43 मिनटान तो भितर सरून एक 3-4 मिनटां भितर तो 4 जाण 46 मिनटांनी भायर सरला. हांगा तो सायडीक एक सायट चलता कन्स्ट्रक्शन, थंय वचून तेणी एक रॉड हाडलो हो आनी ह्या रॉडान तेणी ती लॉकां फोडली आनी तो एंटर जाला भितर. पण ते CCTVचेर तो असो लंगाडटा आनी प्लस तेच्या हातीन एक पिशवी आहा, म्हणजे जे आतां दनपारचे हे बी बाटल्यो बिटल्यो रस्त्यार पडलेल्यो पळय एकठांय करपाक भोंवता पळय त्या पैकी आसतलो तो, असो म्हाजो अंदाज आसा. कितें आनी मागीर म्हाजे चड कांय व्हरूंक ना तेणें, एक मोडचे पयशे आहले कॉयन बी ते एक 3-4 हजार रुपयाचे कॉयन कितें आहले ते तो घेवन गेला. म्हणून हांवें एक प्रिकॉशनरी हे म्हणून म्हणजे कितें आसा कंप्लेंट केल्या पुलिसांक. पुलिसान येवन हे केला, CCTV फुटेज बी घाला आनी म्हाका गॅरंटी आहा की ते ताका धरतले. हांवें कंप्लेंट इतक्याक लागून केली की ते आनीक चवथीच्या बोळान तो आनीक खंय कितें चोरी करूं शकता. आयज जर ताका समज सांपडलो जाल्यार आनीक कोणाची केन्ना कितें चोरी करपाची आसा तो जाल्यार ते वाचतले अशें म्हणून हांवें ती एक प्रिकॉशन घेवपाक म्हणून एक हे केला, कंप्लेंट दिल्ली आसा आनी पोलीस ताका धरतले म्हाका गॅरंटी आसा.